Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ज्या घरान डेली वेजीस म्हणजे जो भुरगो कोणी डेली वचून कितें पोट भरता त्या भुरग्याचें नांव आसतलें. जो भुरगो खंय तरी गव्हर्मेंट कामान आसा हें आसा तेज्या घरान भरपूर उदक गेलां, भरपूर लुकसाण जालां. हांवें पळयलां तानाच्या घरान आख्खी आख्खो संवसार उद्ध्वस्त जाला. त्या त्या ज्यो कोंबी खंय तरी गव्हर्मेंट चलवना, खंय तरी फॅक्टरीन कामाक वयता, कितें तरी कमयता, भुरगे काम करतात ते पोट भरूंक शकता, तेंचें नांव ना. पण फक्त एक बारीक नोट करात, ज्या मनशाक खरोखर डेली वेजीस म्हणजे डेली हातीचेर पोट भरता अशें म्हणटा आनी फक्त एक घरां पडलें तेंची मात नांवां आमी सगळ्यांची घेतलेली आसा. हें जालां तुमची जे घरां पडली तुमकां त्रास जाले, आमी तुमी एक सहभाग जावचो आनी आमच्या परीन जितली मदत जाता आमी चड दिवपाक शकना, पूण जितली जाता तितले आमी तुमच्या दुकान सहभाग जावपाक आमी सोदता आनी कितें तुमकां आमी फूल पार्टी आमी सरान आमी ठरयलें कितें तुमकां दिवपाक आनी त्या तुमकां थोडी तरी कितें मदत जातली अशी आमकां आशा आसा. आनी तुमी अशें समजनाका की आमकां तुमचें खूब दूख जालें तेन्ना, हें लास्ट लास्ट जालें पूण आमकां हांगाय खांडेपारा फुडें आमकां तेणी येवपाकूय मेळना. पूण आनी तुमकां सरकारान सांगलें की घरां दिता नाल्यार पयशे दिता, आनी तुमच्या अकावंटाचेर येयल्या कितें खबर ना म्हाका की तुमचे प्रत्येकाचें घर पडटलें 2-2 लाख कितें तरी ते कितें तरी हय कितें तरी तुमच्या अकावंटाचेर येतले. आमी तुमचें घर बांदपाचें म्हाका खबर ना सरकारान कितें केलें तें. हें आमी आमचे ट्रस्ट आमी आमचें कितें पळय म्हाका मेळटा म्हणजे आमी हे आमी ट्रस्ट केला आनी ह्या ट्रस्टान गरीब लोकांक कोणाकय तरी मदत करची अशें म्हणून आमी केलें आनी त्या प्रमाणे आमी मदत करता. आनीक तुमी जाणा न्हू तुमी हें आसा इतले पयशे आमी कितें दितले तितल्यान जायना न्ही, खूब हें लागता पयशे लागता घरां म्हणल्यार कोणाक कितें केलां लुकसाण जालां, पूण तरी सुद्दां एक आमचें कर्तव्य म्हणून आमी कर्तव्य म्हणून आमी कर्तव्य करता. कित्याक आमकां खरें म्हणल्यार सगळ्या गोंयच्या लोकांनी एकमेकांक हेल्प करपाचें आदार दिवपाची गरज आसता. जेंचे संकट येता तेवा आमी सगळ्यांनी एक छोटी पावपाक पावपाचें, सगळे कोणीय आसूं कितें आसूं.